ते भाशेन एज अ सिनियर सिटीजन आमचे ग्रॅनी आमचे पयलीं लोक रोयतालो तेन्ना ही सगळी ड्राय आसताली चलोन वयताली कसलें उदक दिसना आपल्याला सो गरज पडल्यार शेतांक उदक लायताले पूण आतां तें ना आतां जाता हें कितें आमी पळयलां ते भाशेन आनी एग्रिकल्चरानूय बी इन्स्पेक्शन बी केलां आमकां दिश्टी पडटा हें शेतां आज उदक जावपाक जेन्ना आज बिल्डिंगां येयले सगळ्यांची ड्रेनेज सिवरेज न्हू शेतां येता आनी ताका लागून हो कॉज आज आमच्या गोंयांत सिवरेज ना सिवरेज प्लांट ना थोडे कडेन आहा आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी सिवरेज प्लांट ना सो तें उदक खूंय वयतलें सो त्या उदकांचो इंत बी तसो जाता जेन्ना टॅक्नोलॉजी वाडवता लोक वाडवता आतां हांव काल चयतालो मुर्मुगांव थिंगा सिवरेज प्लांट आहा पूण तो ओवरफ्लो जाता तो ओवरफ्लो कित्याक जाता आतां लोक वाडवला सिस्टम चेंज जाला सो ते भाशेन तेन्ना ही पायपाय चेंज करपा जाय म्हाका आवड आसा आमचो बाब चाची आलेमांव जो MP आहलो तेन्ना तो हिंगा एक सिवरेज प्लांट घालपाक सोदतालो लोक जागो दिना सो सगळे हितून न्हू मागीर कितें जाता ही प्रॉब्लेम जाता आज आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी एक सिवरेज ना आज सिवरेज ना जाल्यार सगळे जे बिल्डिंग्स आहाय वयर कन्स्ट्रक्शन येताय तेंची सिवरेज वयतली खंय सो हे प्रॉब्लेम आमकां सरकारा मुखार दाखोवपाक जाय की तुमी मुठाय की शेतां प्रमोट कोताय शेतां डेवलप कराय पूण ही सिवरेज बंद करपाक तुमी कितें तरी उपाव घेवपाक जाय आनी लोकांचो हे प्रश्न सुटावे करता आनी सगळे दोन्ही सायडींनी पाड जाता आनी हांव ते मदीं शेत एकटेंच रोवपाक वयता आनी खूब त्रास जाता त्या शेताक लागून रोवची ना काय सोडची अशें दिसता उदक सदांच आसता तेका दोन्ही सायडीन पाड आसा कितें मागता ते गव्हर्मेंटा कडेन म्हणटा कितें तरी आमकां सुविधा दिवपाक जाय उदक देवपाक नाजाल्यार कितें तरी जावपाक आनी सध्या जे मशीन घातलें तेचेर कितें म्हणून सांगूंक सोदता तुमी मशीन तशें घालता न्हू आमी हेचें पुसपाचें आनी तें मिशीन आमकां अर्द्या शेताक तें उदक उरता आनी जायना तें वचना लिवपाक मेळना भितर रोमता एग्रिकल्चराक वचपाक जायतें गरजेचें कित्याक शेतून दुसरे कितें आनी उठपण कोताय ते आनी 1-2-3 म्हयन्यांनी सो ते भाशेन न्हू युथा आज आमी पळयताय जाल्यार यूथ जायते मुखार चलय जावं शेत करपाक जावं गाय पोसपाक दूद सप्लाय करपाक युथा न्हू हो गरज आहा कितें तांकां मुखार हाडून तांकां दाखोवपाक इतलेंच. Don't forget to like and subscribe.